कारवार न्यूज तुमगेले स्वागत करता। कलर्स कन्नड चॅनलचेर येवच्या येदे तुम्बी हाडू वेणू या गायन स्पर्धेत कारवारच्या कळसवाडच्या प्रज्वल प्रकाश नाईक हेमगेली टॉप 16 निवड झाला। कलर्स कन्नड चॅनलाचेर प्रसार जावचे येदे तुम्बी हाडू वेणू गायन स्पर्धेत कारवार शहराच्या कळसवाडा निवासी प्रज्वला प्रकाश नाईक उत्तम गायनकन आता टॉप 16 भितर सिलेक्ट जालात। प्रज्वला प्रकाश नाईक हेमी कारवार शहराच्या प्रतिष्ठित म्युझिक आणि सिंगिंग स्कूल जावन आशिल्ले शायनिंग स्टार म्युझिक क्लासाचे विद्यार्थी जावन आसात। ल्हानपणाच्यान संगीतात आसक्त आशिल्ले प्रज्वला भविष्यात व्हड एक गायिका जावन घेवन कारवारचे नाव वयर हाडू अशें सगल्याली आशा आसा। लोकाले मोन पडचे कडेन पाविल घर सारखे कण दिवन कर्नाटक रक्षण वेदिकेन स्वातंत्र्य दिन अलग पद्धतीन आचरण केलो। कुमटा तालुक्याच्या अळगोड ग्रामपंचायती भागाचे एक गरीब कुटुंबाले घर दुरुस्तीकन दिले आणि तांकां गरजेचे वस्तू दिले। खूप गरीबपणात आशिल्ली सावित्री नायर हेमगेल घर पावसान संपूर्ण पाड जाल्ले आणि घर गळटाले तेजेन त्या घरात रावचे कठीण आशिल्ले। तेतूंत सावित्री हेमगेली 2 भुरगीं बी मानसीक अस्वस्थ आणि दिव्यांग बी। भुरग्याले आरोग्य आणि घराची दुरुस्ती करूक काम बी ना जावन ही महिला त्रासात आशिल्ली। ह्या गरीब कुटुंबाल्या मदतीक मुखार येयले करवे संघटनेचे राजू मास्तीहळ्ळा आणि मारुती आनेगुंदी आणि इतर सदस्य मेळून घेवन ऑगस्ट 15 तारखेक ह्या मोडकर घराची दुरुस्ती केली आणि गरजेचे वस्तू दिले। तशेंच घर संपूर्ण सारके करून दिवचे भरवसो बी दिलो। हेमगेल्या ह्या कामाक सार्वजनिका खंयच्यान शाबासगिरी मेळ्ळी। ಇಂಥ ಒಂದು ಸಂಘಟನೆಯಲ್ಲಿ ನಾನು ಒಬ್ಬ ಸಕ್ರಿಯ ಕಾರ್ಯಕರ್ತನಾಗಿ ದುಡಿತಿದ್ದೇನೆ ಅಂತ ನನ್ನ ಬಗ್ಗೆ ನನಗೆ ಹೆಮ್ಮೆ ಆಗ್ತಾ ಇದೆ। हरियाळ जोडा भागाचे एमएलए आरवी देशपांडे हेमगेल वतीन रामनगर भागात जीवनावश्यक वस्तूचे वितरण केले। हरियाळ जोडा क्षेत्राचे एमएलए आरवी देशपांडे हेमी रामनगरातल्या सविता समाज, रिक्षा चालक, पेंडोल धारक, धोबी समाज हेमका जीवनावश्यक वस्तू किटाचे वितरण केले। कोरोना काळाच्यान एमएलए आरवी देशपांडे विविध समाज आणि गरीब होतकरू लोकांक जीवनावश्यक वस्तूचे वितरण करते आसात। इतर पक्षाचे लोक या भागात रावतले लोकांली विचारपूस बी करनात तसमण नागरिकाक बी आता या गोष्टीची जाणीव जाला असे काँग्रेस नेता गुरुनाथ कामत हेमी सांगले। या टायमार सुनील गावडे, दामोदर बांधी, गोपाळ गावडे, प्रकाश बबलेश्वर, संदीप राणे, स्वरा गावकर, सुमन देसाई, अंजली मालशेट, किशोरी परवार, विनोद देसाई, प्रणव देसाई आदी लोक उपस्थित आशिले। पंचायत मेंबर प्रकाश बबलेश्वर, सुनील गावडे आम्ही रिक्वेस्ट केली बाबा ह्यांना थोडं तर काहीतरी हे करा साहेब यावर्षी पण म्हटल्यानंतर सविता समाजला, पेंडॉलवाल्यांना, रिक्षावाल्यांना किट द्या म्हणून आम्ही आता सगळं भाडं बिडं भरून काल घेऊन इकडे आलेलो आहे। आणि हे तुम्ही विचार करा आता ह्या वेळेला कोरोना लस घेवचे खातीर प्राथमिक आरोग्य केंद्रा मुखार लोक गच्ची कण तुटून पडील घटना शिर्शी तालुक्यात घडली। कोविड वॅक्सिना खातीर गेल्या थोड्या दिसाच्यान लोक त्रास काडतीत आसात। आज सकाळी वॅक्सिना खातीर लोकांनी प्राथमिक आरोग्य केंद्रात धक्कामुक्की केली। ग्रामीण भागात कोविड वॅक्सिन सारखे पुरवठो जाते ना आशिल्ल्यान लोक वॅक्सिना खातीर एकतपटी येवन घेवन पयली वॅक्सिन घेवंक धक्कामुक्की करतात। जिल्हा मंत्री शिवराम हेब्बार हेमगेल्या क्षेत्रात असली परिस्थिती आशिल्ली पळयल्यार इतर क्षेत्रात आणि वॅक्सिन कमी पडची दिसून येते आसा। जाता तितले बेगीन वॅक्सिन पुरवठो करूंक जाय म्हणून स्थानिक लोक आग्रह करते आसात। वॅक्सिन घेवंक सार्वजनिक अंतर पाळनासतना अस्कन गर्दी केल्यार कोविड आनी पसरची शक्यता आसा। पौक म्हण समुद्रात गेले 2 लोक उदकात वाहून गेली घटना कुमटा तालुक्यातल्या समुद्र येळेचेर घडली। कुमटा तालुक्याच्या बाडहंगा समुद्रात सोमार दिवस पोवंक गेल्ले 2 विद्यार्थी समुद्रात ना जाले। एकल्याले मृतदेह मेळ्ळे। दावणगिरी निवासी 24 वर्स वयाचे मेघा एम आणि 24 वर्स वयाचे रेणू प्रसाद हेमी समुद्रात ना जाल्ले विद्यार्थी। प्रवासाक म्हणून कुमटात येईल हेमी बाड हुब्बणगिरी समुद्रात पोवंक उतरिले जाल्यार समुद्राच्या पाळ्याच्या भोवऱ्या शिरकोन दोन्ही विद्यार्थी ना जाले।
मेघा एम हेमगेले मृतदेह मेळ्ळो. रेणूप्रसाद हेमगेल्या शोधाक कोस्टल पोलीस प्रयत्न करतात आसात. कुमटा पोलीस स्टेशनाचेर कंप्लेंट दर्ज जाला. रामनगर धारवाड मार्गाचेर जाल्ल्या अपघातात एक युवक गंभीर जखमी जाल्ली घटना घडली. नागरगळीच्यान रामनगर वयते आशिल्ली वेगनोर कार चालकाले नियंत्रण सुटिल्ल्यान फातराचेर आदळून अपघात जाल्ली घटना आज तारवाड लागीं घडली. चालका शेजारी बशिल्ले रुमील सदानंद साळुंके हेमी अपघात जावन जखमी जाल्ल्यान तेमकां रामनगर हॉस्पिटलात प्रथमोपचार करून मुखाले इलाजासाठी खानपूर हिंगा व्हयलात. ह्या घटनेची नोंद लोंढा पोलीस स्टेशनात जाला. कारवार नगरसभेचे अध्यक्ष डॉक्टर नितीन पिकळे हेमगेल्या अध्यक्षतेत जाल्ल्या सभेत थोड्या लोकांनी कचरा संकलन करात केल्ल्या वाडीबद्दल आवाज उठयल्यान सभा तापली. आज जाल्ल्या कारवार नगरसभेच्या सामान्य सभेत कचरो संग्रह करचे टॅक्स वाडयलेबद्दल खूप चर्चा जाली. कचऱ्याचे टॅक्स वाडयलेबद्दल खूप सदस्यांनी विरोध केले. हो विषय प्रस्ताव केल्ले सदस्य संदीप तळेकर हेमी सांगले, घराघराच्यान नगरसभेचे वाहन वचून घेवन कचरो संग्रह करचे टॅक्स म्हणून घेवन एक घराकडच्यान म्हयन्याक 30 रुपये प्रमाणे वर्साक 360 रुपये टॅक्स भर म्हणून घेवन सांगतात. तेच बरा पयलेचे बाकी म्हण सांगून घेवन म्हयन्याक 20 रुपये प्रमाणे वर्साचे 240 रुपये बी मेळयतात. घराचे टॅक्स 400 ते 500 रुपये आसतना कचऱ्याचे 600 रुपये टॅक्स भरचे लोकांक झड जाता. तशेंच 20 रुपये आशिल्ले 30 रुपये करचे बदल ठराव करनासतना निर्णय घेयल बदल तेमी असमाधान व्यक्त केले. तशेंच आनी एक सदस्य जावन आशिल्ले मकबूल शेख हेमी सांगले, खूब इतले गरीब लोकांली घरां मुख्य रस्त्या खंयच्यान पयस आसात. श्रीमंताली घरां अपार्टमेंट रस्त्या देगेन आसात. पयस घर आशिल्ले लोक मुख्य रस्त्यार आशिल्ल्या वाहनाक कचरो दिवंक येता पर्यंत वाहन गेल्ले उरता. कचरो व्हरची वेवस्था सारकी ना जाल्यार बी टॅक्स जास्त वाडयले बदल लोक बेजार करते आसात आनी बेजान आमचे कडेन कंप्लेंट करते आसात. हेका प्रतिक्रिया व्यक्त केल्ले अध्यक्ष डॉक्टर नितीन पिकळे हेमी सांगले, सद्याक सगळी दर वाडला, डिझेल दर बी वाडला, तेजेन कचऱ्याचे टॅक्स बी 30 रुपये केलात अशें तेमी सांगले. नगरसभेचे अधिकारी आर.पी. नायक हेमी पयलेची बाकी वसुली करचे बद्दल सांगले की पयलेची बाकी भरा म्हणून घेवन लोकांचेर दबाव घालनात आनी कचरो संग्रह करचे टॅक्स बदल पयलेच ठराव बी जाल्लो आसा. तेन्नाच्यान टॅक्स घेतीत आसात. वार्डाची सभा केल्यार लोकांली समस्या कितें म्हणून कळटली. पयले वार्ड सभा करा म्हण तेमी सांगले. शहरात आशिल्ल्या अलंपर सुण्याले संतान हरण ऑपरेशन करूंक 20 लाख रुपये खर्च केल्ले बद्दल सभेत चर्चा जाली. सभेत उपाध्यक्ष प्रकाश नायक, स्थायी समिती अध्यक्ष संध्या बाडकर आणि इतर सगळे सदस्य उपस्थित आशिल्ले. ನೌಕರರ ಮೇಲೆ ವಿಶ್ವಾಸ ಇಲ್ಲ, ಯಾವ ಕೆಲಸನೂ ಮಾಡ್ಲಿಕ್ಕೆ ಸಾಧ್ಯ ಇಲ್ಲ. आज उत्तर कन्नड जिल्ह्यात 53 कोरोना पॉझिटिव्ह केसेस मिळाली. आज उत्तर कन्नड जिल्ह्यात मिळालेल्या 53 कोरोना पॉझिटिव्ह केसेसपैकी कारवारात 5, अंकोला 3, कुमटा 14, होन्नावर 9, भटकळ 10, शिरशीत 8, सिद्धापूर 2 आणि यल्लापूर 2 पॉझिटिव्ह केसेस मिळाली. आजपर्यंत उत्तर कन्नड जिल्ह्या भितर 54,110 कोरोना पॉझिटिव्ह केसेस मिळाली. त्यापैकी 52,906 लोक ट्रीटमेंट घेऊन बरे झाले आणि 454 लोक अजूनही ट्रीटमेंट घेते आसात. आजपर्यंत उत्तर कन्नड जिल्ह्या भितर कोरोना पायान 750 लोकांले मरण झाला. आयचे इतलत न्यूज मुखार न्यूज खातीर पळयत रावा कारवार न्यूज कोंकणी. देव बरें करूं. कारवार न्यूजा खातीर सबस्क्राईब करा आणि डेली न्यूजा खातीर बेल आयकॉन प्रेस करा.